माझं कुकू, माझं कुकू, कुकू काय गेला रे कुकू. अरे मुर्ग्यापासून किती वाजता माझं कुकू ना कुकू मेळना जाल्यार बाळगार म्हाका मारतलो. अरे तू कुकू हांगा खंय सोदता मागीर अरे तो 14 तारखेक आसतलो मडगांवच्या रवींद्र भवनान 7:30 मडगांव मेळटलो न्ही. मडगांवा मेळना जाल्यार 16 तारखेक कुडचडीच्या रवींद्र भवनान आसतलो. कितल्यांक 3:30 वरांचेर दनपारां. तशें जाल्यार हांव वयता मडगांवा वयता आनी कुडचड्या वयता. अरे खंय वता कुकू फुकट पळोवपाक मेळना तेका तिकेट लागता. खंय काडपाची www.kalachitnawalve.com. कुकू मेळटलो आनी केस्ता ते कोफुसावे मेळटले. तशें जाल्यार एक काम करता वेबसायटीचेर वयता तिकेट बूक करता आनी पळयता कुकू आनी केस्ता कोफुसा. कुकू पळय आनी दोगांय म्हणुया कुकरू कुकू कुकू करू कुकू कुकू करू कुकू कुकू.